रामाचे तिया तियात्रीस कार्यावळीन तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी खुशाल बुरी तेवकार. प्रेक्षकांनो, सद्याक तरी हांव दुबय देसांत आसा आनी दुबय देसांत जे आमचे गोंयचे तियात्रांचे कलाकार आसात जे कोण म्हाका मेळटात तांचे ल्हान ल्हान भेट्यो घेवन हांव कलेक्ट करून दिता. म्हणटकूच एक पावट गोंयान गेल्या उपरांत आमच्या प्रायम टिवीचेर त्यो हाडून समेज प्रेक्षकां सामकार दवरूंक आतां मेरेन फाटली 2-3 सुमानां जालीं, मायज जालीं. तुमी पळयलां आसतलें साबार कलाकारांक प्रायम टिवीचेर जे आमच्या गोंयचे खुद गोंयचे पूण आयज ते दुबय देसांत वावुरतात आनी दुबय देसांत येवन पुऱ्यान कोंकणी तियात्रांचो वावर ते कशे तरेन जिवो दत्तात, कशे तरेन पोटतिडकेन ते आपले तियात्रांचे तियात्रांक आपलें योगदान दितात म्हणपाची गजाल तुमी अणभवली आसतली. हेंच नदरेक धरून आयज तुमच्या भेटेक हाडला बाब जॅरी. बाब जॅरी हो एक कोडेगान कांतोरिस्त दुबावनांत ताच्या लागीं उलोवचे आदी तुमच्या समेस्तांच्या नांवान ताका मायेमोगाचो नमस्कार करून खुशाल बुरीत येवकार दिता. नमस्कार जॅरी बाब, म्हाका जाय आसलेलें हे वेळार तुका आमच्या गोंयांतूच न्हय आनी भारतांतूच न्हय पूण आख्खो संवसारभरचो लोक प्रायम टिवीचेर मजा सांगात तुका पळयतात आनीक आमच्या प्रायम टिवीचेर जेन्ना आमी एका कलाकाराची भेट घेतात तेन्ना तो एक रिकॉर्ड जावन आसता म्हणटकूच तो एक ऑथेंटीक रिकॉर्ड. फाल्यां जारी कोणाकूय जाय ताका अणभवलेलो ताका पळयल्लो जाल्यार युट्यूबाचेर पासून ताच्यान ताका ताच्या एकाच क्लीक ऑफ द बटन म्हणटा तसो ताच्यान ताका पळोवंक जाता. ताका लागून म्हाका जाय आसलें तुवें तुजी स्वताची ओळख म्हणजे तुजें सारकें फूल नांव, तुजो जल्माचो गांव आनी तूं आतां दुबय देसान कितें कोत्ताय आनीक तुका तियात्रांचो मोग कसो लागलो आनी पयलोच तूं कसो तियात्रांनी भितर सरलो ही सगळी बारीक बारीक माहिती जी तुका संबंदीत आसा तियात्रांक संबंदीत आसा हाचे विशीं तुवें हे वेळार हजारांनी प्रेक्षक पळयतात तांकां दिलोली जाल्यार. म्हजें नांव जॅरी डिसोजा. हांव गांवांत चोडणीचो एक्चुली मागीर पणजे रावतालो पूण आतां सद्याक सालवादोर दुबंद रावता आमी म्हज्या मायच्या घरा. आनी ह्या तियात्राची रूच म्हाका आदींच सावन एकदम भुरग्यापणांतल्यान म्हणजे हांव 6-7 वर्सांचो आसतना म्हजो डॅडी इमिसरार काम करतालो जॉन सिल्वेस्टर आनी ही इज अ गूड म्युझिशियन. ही वॉज द फस्ट अॅकोडियन प्लेयर इन गोवा. तो ताजे उद्देशी म्हाकाय थंय आयलें. भुरगेपण आसतना हांवूय कंपोज करूंक लागलो, नॉट टू दॅट स्टँडर्ड पूण कंपोज करूंक लागलो कांतारां. आनी इवन काला अकाडेमीचे पयलीं कंपिटिशन पळयतालें, पयल्याच कंपिटिशनान हांवें पार्ट घेतलेली. आय वॉज मे बी अरावंड 7-8 इयर्स ओल्ड दॅट टायम. सो तेन्नाच्यान एकदम म्हाका आवडटा हे तियात्राचें आनी वेन आय डू इट फॉर पॅशन. हांव पळयना आनी कितें पळय तें केन्ना हांव कांतार कंपोज करतना एक तर म्हाका लायन लायक जावन ना ती जायतो त्यो बसून घेता हांव. समटायम्स इवन वन लायन आफ्टर 6 मंथ्स आय पुट इट. आतां दुबय देसान तूं कितलीं वर्सां जालीं आसा आनी दुबय कितें करता? दुबय आय एम वर्कींग एज द ऑपरेशन्स मॅनेजर पळय आनी जालीं म्हाका 30 वर्सां उदीक जालीं दुबयन, दुबयच्या शहरान. आनी दुबय आसलेल्या सुमार कितल्या तियात्रांनी तुवें भुमिका केली आसली? जायत्या तियात्रान नातलो मे बी अरावंड 20-25 पळय. हांव आतां सद्याक आतां ऑफ लेट हांव तितली तियात्र घेना हांव कित्याक ते स्पेशली ते रिहर्सल्स बिहर्सल एकदम प्रॉब्लम जाता म्हाका. सो आय हॅव डॅडिकेटेड माय टायम आनी हांव सी डी काडूंक हें करता म्हणजे तोच हें करून तो सी डी काडपाक मातशें इजी जाता म्हाका. आय जस्ट हॅव टू गो एका विकान सगळें काम काबार जाता इफ आय बूक द आर्टिस्ट इन एवरीथींग इन एडवान्स. सो ह्या तियात्राचे 1-1.5 महिनो सारके रिहर्सल सुबेज जाता आनी वर्क एंड जायना एकदम त्रास पडटा. म्हणटकूच तूं आतां चडशे कांतारांनी आनी सिडींनी चड भर घालता. मेरेन कितले सिडी काडले? 2 सिडी आहा म्हज्यो. एक पयली सिडी काडलेली एक 10 वर्सां आदी एकूच वाड तूं आनी ताचे उपरांत आफ्टर 5 इयर्स आनी हांव तूं आनी हांव मेळोंक ही म्हजी दुसरी सिडी. आनी दोनूय एकदम सिडी बऱ्यो चल्ल्या आनी आजून पासून लोक म्हाका विचारतात पयले सिडीचे पासून विचारतात आयज आयज काल तूं जाणय आयज सिडी काडलेली फाल्यां विसरता लोक. सो इट इज म्हाका अभिमान भोगता लायक यू नो पीपल स्टील रिमेंबर माय सॉंग्स. आतां तुवें 2 सिडी काडल्यो आनी कांतारांक कोणें रोचलें तुजी कांतार? सगळीं कांतारां इच एंड एवरीथींग कांतारां ट्यून सगळें म्हजें ट्यून बसून म्हजें. आनी कांतोरीस कोणाक कोणाक घेतलेलें? कांतोरीस पयलें हातून हांवें लॉनांक घेतलेलें नेफी रॉड लॉरी
आनी से तो फेलसी आनी म्हजी धूव हाल्ली जुएना म्हजी घरकान हाल्ली जोनिता आनी हांव एंड सेकेंडूय तीच हांवें तीच रिपीट केलां बट आय थिंक नेफी आनी कोणाक घेतलें नेफी वॉज दे लॉना वॉज दे इन अ सेकेंड सिटी ऑल्सो लॉरी वॉज दे आनी आनी सत हाल्लो बेसिकली आतां सिडी काडटात आनी सिडींग भरपूर डिमांड आसता दुबाव ना तातूंत पूण एक सिडी काडटलो जाल्यार सुमार कितलो एक्सपेन्सीस जाता सी इफ यू तूं सारको करूंक वीश जाल्यार म्हणजे तुका बरें हें जाय सगळें जाल्यार तुका केन्नाय कित्याक हांव हें तें पळयना म्हणजे एट 1 लाख पासून तुका जावं येता इवन 100,000 तुका कांय निघून जावं येता दीस पीस पूण तूं सारको आर्टिस्ट हाडटलो सारकें तुका सगळें टीक टाक करतलो जाल्यार इवन म्हजे पॅकेजींग हांवें पयशे जाल्यार लोकांक 3 रुपयांनी हें मेळता पॅकेज करतात हांवें म्हज्याक 22 रुपया दिल्ले ते पॅकेजीक आनी ताका एम्बॉस केल्ले सो पिपल कॅनॉट डुप्लिकेट इट वीथ दॅट आयडिया सो म्हाका दिसता तितलो कोण डुप्लिकेट करून वचूं ना देवासत म्हणटकच आतां एक सिडी काडली जाल्यार तूं ते सिडी काडली जाल्यार ते सिडी वयल्यान तुजे पयशे रिकवर जातात अशें कितें म्हजे देवाचे कृपेन म्हजे जाल्या रिकवर सगळे कित्याक पयली हांवें सिडी काडलेली पळय तेन्ना पयलेच पडी हांव व्ही पी सिनर लागीं गेलो सो ही हर्ड द सिडी आनी पयलोच ताणें सगळें म्हजे घेतली फट करून सो दॅट हॅल्प मी सेकेंड टायम वेन आय वेंट टू हीम आय टोल्ड हिम आय कीप माय सिडी माय सेल्फ आनी हांवें मार्केट केली सगळी एन्ड आय रिकवर्ड एवरीथींग येस लायक वॉट्स क्रिस आतां तुजी सिडी जेन्ना तूं काडटाय तेन्ना तेजें रिकॉर्डींग गोंयान जाता वो तूं हांगाच करता ना पयलीं हांवें विटनीस गोंयांत केलां दोनूय सगळें फकत अरेंजमेंट सगळें हांव हांगा करता पूण सगळें इवन म्युजीक म्हाका झुजिनोन घाल्लें मास्टर झुजिनो ऑफ लीड झुजिनो मे ही सोल रेस्ट इन पीस आतां सद्याक ह्या वेळार हांव तुजी मुलाखत घेता आनी आयज जावन आसा लेट मास्तर झुजिनोचो बर्थडे त्योय मनान दवरिल्ल्यो सो अशी गजाल आसता जॅरी बाब की आयज काल पयशे आसात म्हणून कोणूय सिडी काडटा कोणूय डिविडीज काडटा कोणूय आनी फाटल्या दिसांनी म्हाका टोनी दरिबंदरा कडेन भासाभास करता ताणेंच म्हणलेलें म्हणटकच खूब चोत्रायेन काडचें पडटा तूं तुजी सिडी काडटा आसतना कसली चोत्राय घेताय ती सुबेज चोत्राय घेवंक जायना आय मेक शुअर दॅट ऑल माय सॉंग्स आर गूड सॉंग्स लोकांक लायक जाता पळय तोहरी आनी एका कांतराक एक मनीस केन्नाय म्हाका सगळ्यांकूच हे सगळीं कांतारां लायक जायना पूण एकलो मनीस म्हणटा आपणाक हें कांतार लायक जालोचें दुसरो म्हणटा हें कांतार जालें सो म्हाका 12 तर खून येता आनी 12 कांतारां म्हजी तर एकल्याक लायक जालें दॅट मिन्स आय हॅव डन माय जॉब म्हणटकच तूं आतां मेरेन कितलीं कांतारां घडलीं आसतलीं तीं म्हजी अरावंड मे बी 350 सॉंग्स 350 तरी आसतलीं तें स्वता घडलें होय सगळीं मागीर म्हणटकच सगळे सोलो काय वेरायटी जाय नो इट्स वरायटी सोलोज डुएट्स डुओज त्रियोज फोर चोके येस म्हणटकच तें इतलें कांतारां म्हणलां म्हणटकच म्हाका दिसता तुका एक तरी कांतारांचो एक वेर स्कोरच बरो बेस बरो उगडो आसता तूं आनी म्हाका दिसता तूं तुज्या सारक्या एका कांतोरिस्ताक हांवें प्रायम टिवीचेर हाडला म्हणल्यार तुज्या कांतार घेवन म्हणून तुज्या तुका कांतार तुज्या कांतार म्हणून घेवप म्हणल्यारूय एक बरी गजाल म्हाका जाय आसलेलें ह्या वेळार तुवें तुज्या कांताराचो खंयचे उगडा आसता ते बरेशा कांताराचो एक पयले सिडीले म्हजे हांवें ती डॅडिकेट केली म्हजे धुवेक एक्चुली ते कांतार हांवें रोचलेलें म्हजी धूव जल्मल्या पळय त्या दिसा म्हणजे सो तेन्ना हांवें बळून ताका धाडलेलें थंयसर सो ताजो एक वर्स म्हणटा एक उजवाड तूं ह्या जिवितान पयतोस तुका निवता म्हजी भुकतान देडी भाशेन खंय तूं रुपान आपुरबायेचें दिसताय एकदम ल्हान ओच्यो येना इट वॉज व्हेरी एकदम धाकटें कांतार म्हणजे ओनली वन वर्स वन कोरस सिडी आतां अजूनय मार्केटान अवेलेबल आसात आनी गोंयान खूंय खंय मेळटात वी पी सिनारीकर मेळता बांबोली मेळता मारगांव ऑल्सो मेनफा म्युजीक ऑल्सो ते ऑल्सो एन एवरी पी सगळी वास्को सगळ्याक आख्या गोंयान तुजो कोंकणी कांतारांच्या मळार कांतोरिस्तां मध्ये आवडटो कांतोरिस्त कोण आय लायक टोनी द रिमांदार टोनी द्रेवांदर म्हणजे धूय म्हाका सांगताली ताका ही हॅज गॉट अ व्हेरी गूड मॉड्युलेशन ऑफ हीज वॉयस ही नोज हाव टू मॉड्युलेट हीज वॉयस व्हेरी वेल लॉरी
लॉरी आय लायक लॉरी एंड नेफी रॉड लॉना लॉना म्हणटा शी इज अ लिजंड सो लॉनाक हांव आजून पासून घेतलो आसलो बट नाव शी डजंट टेक एनी प्रायवेट आल्बम ताका त्रास पडटा म्हाका आसता एंड शी इज मोर इन टू शोज एंड ऑल्सो शी सेज आपणाक तातूंत अदीक सेटिस्फेक्शन मेळटा म्हण बट मे बी आय वील स्पीक टू हर अगेन आतां तूं दुबय देसांत आसा हें म्हणटकच तुजें सांगात तुजी फॅमिली हांगाच रावता होय आमी म्हजी फॅमिली आनी म्हजी धू आनी आनी बाकीचे हे तियात्र सोडले जाल्यार आनी कितें एक्टिविटीज करतात तुमी दुबयच्या गोंयकार दुबयच्या गोंयकार जायत्यो दुसऱ्यो एक्टिविटीज आसा आमची इनफॅक्ट आय एम इनवॉल्वड इन दीस नॉय जेरुजलेम ग्रूप म्हणून ते आमचे कॉयराची आमचे फेलोशीप आसता केन्ना आतां आमची फेलोशीप आसा फुडल्या म्हयन्यान सो ताकाय लागून आमी तियात्र करता हांव कांतारां करता हांव प्रोग्राम करता हांव रिलेटेड टू कोंकणी ओन्ली त्या भायर आमचो दुसरो एक ग्रूप आसा आतां तुमकां दुबय दुबय आतां दुबय देसान तुमकां कितले सुमार चर्चीस आसात आनी कशें काय तुमी गोंयकार एकामेकाक भेट दितात एकामेकाक चर्चीन आमची आतां सेंट मेरीज एक चर्च आसा हांगा कारामा आनी एक आसा जबल अली म्हणजे रोमन कॅथलीक चर्च आनी त्या भायर प्रोटेस्टंट चर्च आसा आनी उडल जायत्यो एंग्लिकन एंड ऑल दीस अदर चर्चीस बी आसा हांगा आनी शारजा सेंट मायकल चर्च आनी गोंयकार गोंयकाराचे मेळप केन्ना आसता खंयच्या दिसा मेळटा मेळटा चडशे तियात्रांक आमी चडशे तियात्रांक मेळटा चडशे तियात्रांक मेळटा इगोर्जेय मेळटा कोण आसा पळय ते दीस आर ओन्ली टू प्लेसीस आनीक आनीक स्पोर्ट्स एक्टिविटीज कितें जाता स्पोर्ट एक्टिविटीज फकत रामादाच्या दिसांनी हांगा जाता स्पोर्ट एक्टिविटीज ते फुटबॉल गेम्स जाता पूण ताका तितलो म्हाका वचूंक मेळना पूण सगळे गोंयकार आसता दिसता चडशे म्हणटकच बरें दुबाना जेरे बाब म्हाका तुजे कडेन आनीकूय गजाली मारूंक जाय आनीकूय खबरो करूंक जाय पूण तूं जाणाय आमकां एक धाकटोसो ब्रेक घेवचो पडटा मोदेकार तो एक कॉमर्शियल ब्रेक जावन आसता तो दिवचोच पडटा पूण आमी खबरो करीत रावया उलयत रावया आनीकूय जाणा जावन घेवया कित्याक दुबयचे आनीकूय म्हायती म्हाका तुजे कडल्यान मेळोंक शकता जी आमच्या तियात्रांक आनी आमच्या आमची गोंयची कम्युनिटी जी हांगासर रावता तांचे विशींची म्हायती हे वेळार म्हाका प्रायम टी व्हीचेर प्रेक्षक पळयता तांकांय सांगूंक बऱ्याक पडटली सो आमी रोखडेच बॅट परतून बॅट आमची चालू दवरया त्याच्या खातीर घेवया एक धाकटोसो ब्रेक प्रेक्षकांनो आमी रोखडेच हाजीर जातात पळयत रावात प्रायम ब्रेक जाल्या उपरांत तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी खुशाल बरी देवकार प्रेक्षकांनो आनीक एक तियात्रिस्त आयज तुमचे भेटेक येयला आयज जावन आसा म्हजो म्हणजे आमी गोंयान सावन जे राफायल दे मारगांवचे तियात्राक जे कलाकार आयिल्ले आनी हांव प्रायम टी व्हीच्या वतीन आनी आमचें गोवा वर्तमानपत्राच्या वतीन आयिल्लो आयज जावन आसा आमचो शेवटाचो दीस आयज रातीक आमचे फ्लायट बॅक टू गोवा ताच्या खातीर म्हाका जितले तियात्रिस्ट जे कोण भेटले तांचे हांवें बॅट घेतली ती बॅट हांवें रिकॉर्ड करून तुमच्या मुखार दवरपाचे प्रयत्न केल्यात आतां तुमच्या भेटीक आयलेलो आसा बाब जॅरी एक नामनेचो कांतोरिस्त ताणें आतां मेरेन दोन सिडी गाजलेल्यो दोन सिडीज काडल्यात तो हांगासर खुबशे धर्मीक तशें संस्कृतीक वावरांनी गुंतलेलो आसा ताचे लागीं हांव भासाभास करतां आनीक एक फावट नमस्कार जॅरी बाब आतां तुमी गोंयकार जे दुबय देसान वस्ती करून आसात म्हणजे तुमच्या पोटा म्हणजे तुमचो पोटाचो वेवसाय करचे खातीर आनी तुमी हांगासर साबार एक्टिविटीज करतात आनी तुवें सांगलां ते प्रमाणे आतां मेरेन साबार म्हायती दिल्या त्या प्रमाणे हांगासर तुवें साबार तियात्रांनीय भुमिका केली आतां राफायलाच्या तियात्रान काल तूं आसलोय म्हणटकच हो तियात्र तुका कसो लागलो आनी हे तियात्रा विशीं तुजें मत कितें हो तियात्र एकदम बरो आसलो एकदम बरो आसलो आनी जायते आमी जायते पडी आमी जायतें करूंक चिंता पूण फस्ट हो ताजो फस्ट स्टेज तो इवन द बेस्ट ऑफ ड्रामाज फस्ट स्टेजीन सारको म्हणजे एकदम परफेक्ट जायना पूण म्हाका दिसता ताजे एटलिस्ट 90% ही वॉज ओके आतां सेकेंड थर्ड फोर्थ स्टेज ताजी अदीक अदीक बरी जायत वतली हांगातान सो नो डावट अबावट इट म्हणटकच हो तियात्र तो गोंयान आतां मांडपाचो आसा म्हणजे गोंयान तो डिसेंबराच्या म्हयन्यान गोंयान दाखोवपाचो आसा तुका कितें दिसता गोंयान लोकां कडल्यान ताका बरो येवकार मेळटलो वय वय आदी ताका बरो ताका बरो बरी वळख आसा गोंया आनी लोक ताका लायकूय कोत्ता आनी डेफिनेटली इट वील बी अ हीट तूं तुजे जॅरी म्हणटा तुज्या स्वताचे तियात्र कित्याक बरोवन मातशें हांव बरयता धाकटे धाकटे तियात्र म्हणजे आमी आतां फेलोशिपाक आतां करपाचो आसा म्हणजे आनी कोण आमी हांव आनी कोणा बरोबर म्हणजे सांगाताक बरयता आमी तियात्र तशें आमचे धाकटे धाकटे ते इतले व्हडले न्ही
पूण बरयता पूण हांगासर तियात कोत्तोलो जाल्यार हे कंट्री जी आहा दुबय कंट्री जी आहा थंयसर साबार तेजे गोवोरमेंटाची रेस्ट्रिक्शन आसतात पळय ती रेस्ट्रिक्शन तुमकां कांय लागना ना आमी देखून इगोर्जीचे आंब्रेला हे म्हणजे वी अंडर द अंब्रेला ऑफ द चर्च पूण इगोर्जीन कितें करीत जाल्यार आमकां तें रिस्ट्रिक्शन्स बी कांय लागना बिकॉज वी डोंट डू इट फॉर मनी एन्ड कॉमर्शियली कॉमर्शियल गेन्स ना तातूंत कांय आनी आमचें कितें आतां इतलें फुंकट आनी गोंयकारांक सगळ्यांक तो देखून आमकां कांय हें लागना लागू जायना आतां इतले साबार गोंयकार जे तुमचे कम्युनिटीचे आसात हांगा दुबयन जे वावुरतात तांचो सहकार कसो मेळटा तुमकां एकदम ते सगळे वेरी सपोर्टीव नो गोंयकारूच मीन इवन मँगलोरियन्स बघ ना जायते घुसलेला मँगलोरियन फ्रॉम कारवार फ्रॉम वेंगुर्ला सगळे कोंकणी पण कोण उलयता तितल्या आमच्या पळय ग्रुपान आहात त्या सगळ्यांचे आमकां आधार आनी हें मेळता सपोर्ट मेळता कांयच नो टू डावट्स अबावट इट म्हणून आतां समज तर एक तियात समज तर दुबय देशान घातलो जाल्यार कॉमर्शियल तियात जे गोंयान येतात तांकां कितले मेरेन प्रेक्षक जातात कितें म्हणटाय कितले सुमार लोक जातात एक तियात पळोवपाक डिपेंड्स केन्ना हावजफूल जाय जाल्यार डिपेंड्स ऑन वेन यू वेर यू आर डुईंग द ड्रामा ऑल्सो तूं हिंजर ड्रामा करता आमची इगोर्जीन करीत जाल्यार तिसरूय दोन हॉलां आहा आमची आतां काल आमचो तियात जाला तिसर एक तिनशीं चारशीं लोक सुमार जाता पूण दुसरें आमकां मेन हॉल मेळ्ळें तिसर हजार सुमार लोक जाता आनी एक शेख राशीद स्टेडियम आहा तिसर 1800 जाता आनी नाशवान हॉलान अराउंड 700-800 जाता म्हज्या हिसपान हॉल फिजिबल कशें दाखोवपाक तियात दाखोवपाक एक्चुली पळोवंक गेल्यार नाशवान हॉल इज बेस्ट आमकां हें करूंक म्हाका माय पर्सनल दीस नाशवान हॉल म्हाका एकदम म्हणजे कांतार पासून म्हणटना बरी उमेद कशी येता म्हणटकच हांगासर ते भशेन पळोवंक गेल्यार साबार हॉलां आसात हय हॉलां आसात कोत्तेलें इवन आयस रिंग आहा आतां व्हडलें आहा जाय तुका जाल्यार व्हडलें हॉल आहा पूण मागीर तें तितलें आय डोंट नो होमली फिलींग कशें मेळना तुका सुबेज हें आतां सो आय फील नाशवान हॉल इज द बेस्ट इवन आमचे इगोर्जी जे हॉल आहा तें बरें द मेन हॉल इज क्वायट स्पेशियस 1000 लोक जाता म्हणटा बरें आहा पूण ताका तें केन्ना केन्ना एको जाता म्हणजे तशें तें बांदूंक ना सावंड प्रूफ हें करूंक बी केन्नाय सिस्टमाक लागून हें जाता म्युजीक सिस्टम बी केन्ना एको जाता हें इट्स नॉट वेरी दीस आतां राफायल दो तिया हो तियात घेवन गोंयान येवपाचो आसा तूं तूं त्या तियात्रान आसतलो गोंयान ना हांव आसचो ना हांव केन्ना हॉलिडेजांक त्या दिसांनी पावत जाल्यार डेफिनेटली आय वूड लायक टू सिंग अ सॉंग ऑर टू म्हणटकच आतां तुजे तुज्यो फुडल्यो येवजण कितें आसा सी डी विशीं वा आनी कितें डी व्ही डी काडपा विशीं म्हजी तिसरी सी डी तयार जाल्ली आहा म्हणजे सी डी करूंक ना म्हणजे रिकॉर्डिंग उरलां करपाचें पूण सगळीं कांतारां मारता सगळीं मांडून तयार जाल्ली आहा फकत हांव मात्शें टायमाक रावता एक्चुली स म्हयने तेन्ना ट्राय करता दुसरी सी डी करूंक सो सगळ्यां कडेन उलयलां नेफी कडेन उलयलां लॉना कडेन उलयल्लो फाटी आनी टोनी द रिबांदारा कडेन उलयलां रुझारियो द बेनावली लागीं उलयलां आनी ही इज ऑल्सो वन ऑफ माय फेवरेट सिंगर्स सो सगळ्यां कडेन उलोवन जालां पूण म्हाकाच टायम मेळना हें करूंक सगळें बिकॉज इट टेक्स टायम झुजिनो आसतना कितें करतालो हांव सगळें रिकॉर्ड करतालो आनी धाडटालो हाका आनी तो ही यूज टू टेक केअर ऑफ एवरीथींग पूण तो आतां ना म्हणटच आय हॅव टू गो फॉर अ न्यू दीस म्युजीक आनी म्हाका तें रिपिटेटीव म्युजीक नाका आय वॉन्ट समथींग न्यू म्हणजे लोक म्युजीक आयकतच तांकां गोंक जाय बाबा हें कांतार म्हण नाजाल्यार जायते पडटा कितें आतां म्युजिकार गो म्हणून तुका हेंचें कांतार पडटी सगळ एकूच भाशेचें म्युजीक घालता कशें सो आय वॉन्ट टू तें म्युजीक आयकतच तुका गोंक जाय हेंचें कांतार पळय तें आतां जरे बाब तूं म्हज्या सांगात आमच्या प्रायम टी व्हीचेर आसा हजारांनी गोंयचो लोक गोंय भायलो लोक म्हणजे पुराय संवसार भरचो लोक तुका वेळार म्हज्या सांगाताक पळयता तांकां तुका कितें सांगूशें दिसता सांग सोदता आमची कोंकणी भास इतली मोगाची भास जायत्यो भासो शिकात पूण कोंकणी शिकात जायते भास जायत्या गोरमांनी हांव पळयतां सगळीं भुरगीं तीन चार भासो पासून जाणत पूण आमची कोंकणी नकोत आनी इट इज म्हज्या हिसपान इट इज अ शेम आमी आमच्या भुरग्यांक पयलीं शिकोंक जाय कोंकणी आमची भास आनी मागीर दुसऱ्यो भासो दुसऱ्यो भासो शेमर भासो शिकल्यार तुजी खूद भास तूं नकय जाल्यार म्हज्या हिसपान लॉस कही आनी हांव लोकांक तेंच सांगूंक सोदतां की तुमच्या भुरग्यांक कोंकणी शिकोया कित्याक कोंकणी उलयताना सारक्या उतरांनी तूं उलयशी एकदम सोपीत एकदम आयकूंक बसून बरी दिसता इतलेंच म्हजें सांग एकदम बरी गजाल जरे बाब खरेंच तुका प्रायम टीव्हीचेर हाडून म्हाका आयज म्हाका दिसता खरें बऱ्यांतली बरी गजाल केली कित्याक आयज दुबय सारक्या देशान तुका साबार वर्सां जालीं आनी तूं हिंगाचें सगळें म्हणजे लोकांचे पल्सीस तूं जाणाय आनीक हिंगासर तुमी जायतो वावर कोत्तात मोलादेकान म्हत्वाचो वावर कोत्तात आमचे गोंयचे जी कम्युनिटी आसा कोंकणी कम्युनिटी जी आसा तांकां तुमी कितें तरी बरें करून दितात
खूब पयसान ती गोंयांत म्हणजे बरे पयसान ते हांगासर पोटाक लागून आयलेले आसात आमचे भाव भयण. तांकां तुमी उर्बे बरी दवरपाक कितें ना कितें तुमचें योगदान दितात. आतां तूं हांगाचें दुबय तुजें सोंपले उपरांत म्हणजे तूं रिटायर जाले उपरांत सगळें तुजें हांगाचें गोंयान पर्मनंट तूं आयले उपरांत तुजे येवजण कितें आसा? म्हजी येवजण लायक हांव जायतें जातातलें कोत्तलो आमच्या कोंकणी भाशेक लागून, कित्याक कोंकणी भाशेचो म्हाका सादिस्तान मोग. म्हज्या पांयक पासून मोग आसलो, पांय म्हजो कंपोज कोत्तालो, कांतारांत कोत्तालो, पूण ताचेच म्हाका आयलां तें. सो आय वील कंटिन्यू दॅट एज लाँग एज आनी हांव म्हज्या दुवेकूय एनकरेज कोत्तां कितें बरय, कोंकणीन बरय, हें बरय, कित्याक आमी इंग्लीश कितलेंय बरें बरयलें जाल्यार इंग्लीश बरयतले दुसरेच लोक आसा, आमी ते हाचेर पावंक वेरी डिफिकल्ट. बट तोच तो एफर्ट आमी आमच्या कोंकणीन घालीत जाल्यार वी कॅन पूट द स्टेज ऑन फायर म्हणलेले भाशेन. सो दॅट्स अ गूड थिंग. म्हणटकच तूं कोंकणीचो मोग आनी कोंकणीची अपुर्बाय तुज्या आंगान खूब भरलेले आदिस्तान सदांच. तेच उमेदीच्या भारान तूं जें कितें तुजे कडेन घडटा तें तूं आमच्या कोंकणी भाशेंतल्यान करूंक वावुरतलो सदांच सदांच. एकदम बरी गजाल आनी खुशीची गजाल जारी बाब. खरेंच हांगासर जे प्रोफेशनल तियात्र जे गोंयांसान येतात तातूंत केन्ना कांतारा बाब म्हणलें तें वय जायते पडे म्हणलां, पूण आतां कितें आतां हांव तितलें म्हणूंक वचना, कित्याक कितें आतां प्रोफेशनल पळय तियात्र प्रोफेशनल तियात्रीस पळय येता हांगा आनी आमी हांगा आमचे लोकल्स कशें जाता म्हणच लोकांक ते पळयल्ले जाय. वय तांकां ते पळयल्ले जाय. सो आय थिंक आमी मातशे त्या तर फाटीं रावता सगळे चडशे. म्हणटकच सगळे समस्त गोंयकारांक तुजो संदेश कितें दितलो? सगळ्या गोंयकारांक संदेश तियात्र पळोवपाचे सोडिनाकात, कोंकणी कांतारां आयकोपाचे सोडिनाकात. तुमचो सावकार आनी तुमचो आदार आमकां दियात आनी कोंकणी आमी सारके उंचले उंच द हायस्ट ऑर्डर उंचले माचयेर वया, हीच म्हजे मागणी. प्रमाण तर तुजो म्हत्वाचो आनी मोलादीक संदेश म्हाका दिसता ह्या वेळार आमचे प्रायम टिवीचेर समस्त गोंयकारांक आनी कोंकणी मोग्यांक पावला आसतलो जारी बाब. खरेंच उमेद भोगली म्हाका तुका आयज खरें दुबावना. हांवें चिंतूंक ना हांव दुबय देसान पावतलो आनी तुमच्या सारक्या महान गोंयकार मनशांची म्हजी बॅट जातली आनी तीच बॅट हांव घडये प्रायम टिवीचेर हाडून समस्त गोंयकारांक आनी संवसारभर करून दितलो हाचोय म्हाका अदमास नासलो. आमी गोंयानसान दुबय आयल्या तुमी आमकां खूब उर्बेपुरीत आनी मोगाचो येवकार दिलो. आमकां अशें फील जावंक दिवंक ना की आमी गोंया भायर आसात, तरी पयस दुबय देसान पावलेले आसात. अशें आमकां तुमी एकल्यानूय दुबय आसलेले आमकां जितले बॅट भेटले आमकां ताणें सगळ्यांनी आमकां मोग मोयपास खास करून आमचे प्रायम टिवीक म्हाका आमकां खूब अपुर्बाय तुमी दिली. खरें तुमचो उपकार आमी केन्नाच विसरोंक शकचे नात. तूं आयज आमचे प्रायम टिवीचेर आयलो, तुजो म्हत्वाचो वेळ दिलो, म्हत्वाची बॅट दिली. तुका हांव दुबय देसांत लांब आनी व्हडलो फुडार हांव येता जारी बाब. आनीक आय विश यू ऑल द बेस्ट इन दुबय. ऑल द बेस्ट. थँक्यू सो मच. तुका बरो फुडार हाडटा एन्ड कीप डुईंग द गूड वर्क. थँक्यू सो मच. तर प्रेक्षकांनो हो जावन आसलो जॅरी डिसोजा, आमचो दुबयचो गोंयकार, एक नामनेचो तियात्रीस्ट. ताणें आतां मेरेन 2 CD काडल्यात साबार तियात्रांनी. ताणें कांतारां म्हणल्यात हांगा न्यू जेरुजलेम म्हणटा ते एका धर्मीक पंगडान ते भरपूर वावुरतात. तो आनी राफाल द मार्गांव सारक्यो जायते तरेच्यो ते धर्मीक कार्यावळी करतात. कोंकणीच्या मळार कोंकणीचो मोग, कोंकणीची अपुर्बाय, कोंकणीची आपुलकी तांकां आसा. ही बॅट आयज हांवें खास दुबयच्या देसान ताच्या सांगाता घेतल्यात. ती तुमकां कशी लागली, तुमचे फिडबॅक्स, तुमचे कितें सुचोवण्यो करपाच्यो आसा जाल्यार तुमी आमकां जरूर करच्यो. आमचे आमचो वॉट्सॅप नंबर आनी आमची ईमेल आयडी हांगा टिवी स्क्रिनीर तुमकां फ्लॅश जालेली दिसता. तेन्ना मेरेन दर मंगळाराक रातच्या 9 वरांचेर पळोवंक विसरो नाकात आनी चुकय नाकात. तियात्र तियात्रीस्ट.